सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. अवेस्वर 8. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, चल, फारावशी वच आनी ताका सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका बसचे खातीर म्हजे परजेक वचूं दी. तूं तिका वचूंक दिनाय जाल्यार तुज्या आख्ख्या देसांत बेबे धाडून खास लायतलो. नायल नदींत ते चिकार आसतले आनी थंयचे ते येवन तुज्या राजमालांत भितर सरतले. तूं न्हिदताय थंय तुजे खाटीर तुज्या ओबशालांच्या आनी लोकांच्या घरांनी, तुमच्या फोर्नां, बाटयांनी, सगळ्या आयदनांनी ते तुजेर, तुज्या ओबशालांचेर आनी लोकांचेर उडयो मारतले. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, आरोनाक सांग, तो दांडो सगळ्या नदींचेर, खोलयां तळयांचेर विस्तारून दवर. आनी इजिप्ताच्या देसांत सगळ्याक बेबे येवशे कर. तर आरोनान दांडो उदकाचेर विस्तारून दवरलो आनी बेबे येवन सगळ्या गांवांत भरले. पूण गाडयांनी गाडयेपण करून इजिप्ताच्या देसांत बेबे आपोवन हाडले. तेन्ना फारावन मोइसेसाक आनी आरोनाक आपोवन म्हळें, म्हजे आनी म्हजे परजे सरशिल्ले हे बेबे काडून उडय म्हूण सर्वेस्परा कडेन मागात. आनी मागीर हांव परजेक सर्वेस्पराक बलिदान भेटोवचे खातीर सोडून दितलो. मोइसेसान जबाब दिलो, व्हडे खोशेन, फकत तुजे खातीर, तुज्या ओबशालां आनी तुजे परजे खातीर हांवें केन्ना मागचें तें तूं थाराय. तेन्ना सगळे बेबे कडसरोन वेतले आनी नायल नदींतूच ते रिगून रावतले. फारावन म्हळें, फाल्यां तुजें मागणें कर. मोइसेसान म्हळें, तूं सांगताय तशें जातलें. आनी तेन्ना तुका कळून येतलें की सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको आनीक देव ना. तूं तुजे ओबशाल आनी तुजी परजां बेब्या मेकळीं जातलीं. फकत ते नायल नदींत रीग घेतले. मोइसेस आनी आरोन थंयचे भायर सरून गेले आनी सर्वेस्परान ते बेबे काडून उडोवंक मोइसेसान सर्वेस्परा कडेन मागलें. मोइसेसान मागलोलें ते परी सर्वेस्परान केलें. आनी घरांतले, राज आंगणांतले आनी शेतांतले सगळे बेबे मेले. इजिप्तकारांनी ते पुंजावन तांच्यो राशी केल्यो आनी सगळ्या देसांत गानगुठाण पडली. पूण जेन्ना फारावक मातशी दिलाय दिसली तो दारून जालो आनी सर्वेस्परान सांगलोलें ते परी मोइसेसाक आनी आरोनाक तो आयकना जालो. तेन्ना सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, आरोनाक सांग, तो दांडो घेवन जमनीचे धुलीचेर मार. आनी आख्ख्या इजिप्तांत जमनीची धूल आसा तिच्यो जळारी जातल्यो. आरोनान आपलो दांडो जमनीचेर मारलो आनी इजिप्तांतले सगळे धुलीच्यो जळारी जाल्यो आनी त्यो मनशाक तशें जनावरांक लागल्यो. ताच्या गाडयांनी तशेंच करूंक जायतो भार घेतलो, पूण तांचे कडेन घडलें ना. सगळ्याक जळारी पळोवन त्या गाडयांनी फारावक म्हळें, हे देवाचें बोट. तरी आसतना फाराव दारूनच रावलो.
आनी सर्वेस्परान सांगलोले तशें फाराव मोइजेसाक आनी आरोनाक आयकना जालो. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, फाल्यां बोस सकाळीं तो नदीशी वेता तेन्ना फारावक वचून मेळ आनी ताका सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हाका बसचे खातीर म्हजे पर्जेक वचूं दी. पूण तांकां वचूंक दिना जाशी जाल्यार हांव तुजेर, तुज्या ओपशालांचेर, तुजे पर्जेचेर आनी तुज्या घरांचेर मुसांचें भिरें धाडटलो. इजिप्तकाराच्या घरांनी आनी तीं उबीं रावतात ते जमनीचेर मुसांची रास पडलोली आसतली. पूण त्या दिसा म्हजी परजा रावता तो गोशेन गांव हांव कुशीन काडटलो. थंय मूस आसचे नात. आनी हांव सर्वेस्पर ह्या देसा मोदें आसा म्हूण तुमकां कळोन येतलें. म्हजे आनी तुजे पर्जे मोदें हांव अंतर घालतलों आनी हे विजमीत फाल्यां घडटलें. सर्वेस्परान अशें केलें. फारावच्या म्हालांत आनी ताच्या ओपशालांच्या घरांनी आनी इजिप्ताच्या आख्ख्या देसांत व्हडली मुसांची भिरी जमून आयली. ह्या मुसांनी आख्ख्या देसाचें निसंतण केलें. तेन्ना फारावन मोइजेसाक आनी आरोनाक आपोवन हाडलें आनी तांकां म्हणलें, वचात आनी ह्याच देसांत तुमच्या देवाक बलिदानां भेटयात. पूण मोइजेसान ताका जबाब दिलो, हें सारकें न्हय, कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी जनावरांच्यो भेटो करतांव. तें पळोवंक इजिप्तकारांक एक कांटाळो हाडपाची वस्त. हांकां ओकमान जाता तसलीं जनावरां भेटयतांव तें पळोवन आमकां ते फातरावचे नात? सर्वेस्परा आमच्या देवान आमकां फर्मायलोलें आसा ते परी ताका भेटो करूंक अरण्यांत 3 दिसांची यात्रा आमी करतल्यांव. तेन्ना फारावन म्हणलें, अरण्यांत तुमी चड पयस वचनात जाल्यार सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक भेट करूंक यत्न भेटोवंक रोजा दिता. म्हजे खातीर मागात. मोइजेसान जबाब दिलो, हांगासरलो वचना फुडें सर्वेस्परा कडेन मागतलो. फाल्यां हे मूस तुजे सरशिल्ले तुज्या ओपशालां आनी पर्जे सरशिल्ले पयस वेतले. पूण सर्वेस्पराक यत्न भेटोवन दी. पर्जेक आडावन धरून तुवें आनी एक पावट आमकां फसोवंक फावना. मोइजेस फाराव सरशिल्लो गेलो आनी ताणें सर्वेस्पराक मागणें केलें. आनी सर्वेस्परान ताचें मागणें आयकलें. आनी फाराव थावन ताच्या ओपशालां आनी ताचे पर्जे सरशिल्ले सगळे मूस गेले. पूण हे पावट फारावन आपलें काळीज धारून केलें आनी पर्जेक वचूंक दिलें ना.